आम्ही जो ड्रेस कोड जो केला हो सगळ्या देवस्थानी आमी केल्लो आहा. कारण जे पळय कोण चड दादले म्हण बायलां म्हण ते ड्रेस सारके घालूं येना, अर्दे मोठे घालतात. त्या प्रमाणे आमचे हाजे प्रमाणे एक कंप्लीट फूल घालून सारके जे व्यवस्थीत हाजे प्रमाणे येवपाक जाय. काय म्हापसान लक्ष्मी नारायणच्या देवळान तुम्ही एक आता कायदो कसो काडलो की एक ड्रेस कोडा बद्दल की कशा तरेन कपडे घालून देवळान येवचे हेच्या बद्दल थोडी म्हायती दिया. हो ड्रेस कोडाचो हे आहा पळय तो पयलीं आमच्या फोंडा महालान जे आमची देवळां आसा सारस्वतांची त्या देवळांनी पयलीं तो कोड काडलेलो आसा एक 2-3 वर्सां पयलीं. हो आमी आतां हांगा एक 2-3 म्हयन्या पयलींच लायिल्लो आसा. कित्याक आमच्या अशें निदर्शनाक आयल्या लोकांनी आमकां सांगलें की ट्युरिस्ट जे हांगा लोक येता जास्ती करून ते कसल्याय ड्रेसान येता, शॉर्ट पॅन्ट घालून येता, म्हणजे स्पेशली द लेडीज. तर त्या विशयी लोकांनी खूब जाणांनी मत आमकां सांगलें की बाबा ते ड्रेस कोड मातसो चेंज करा, म्हणजे एक आमच्या त्या देवळांनी हे केल्लें आसा ड्रेस कोड लायिल्लो आसा ते तुमी एक प्रोवायड करा हांगा. त्या प्रमाणे आमी ते ड्रेस कोड मारलेलो आहा. एक्झॅक्ट परफेक्ट ड्रेस कोड दादल्या खातीर व महिलां खातीर कशा तरेन? शर्ट पॅन्ट आणि बायलां खातीर सलवार किंवा साडी. साडी. आनी समजा कोणें हेजें पालन तोडलें म्हणजे कायदो तोडलो आनी येयलो जाल्यार आमी आमचे प्रमाणे आमी ते भायर लायिल्लो आसा कोड. येस. पण आतां लोक आयले जाल्यार ताका आमी कांय करूं शकना न्ही. फक्त तांकां सांगूंक शकता बाबा अशें अशें ड्रेस कोडान तुमी येवपाक जाय म्हणून. इतलें. जास्त करून आमच्या गोंयांतले लोक पळय आसा न्ही जास्त करून ते हें घालूं येना. ते ट्युरिस्ट भायरसून येतात जास्त करून. ते येता हेवटेन वतना पळयलें तांच्यांनी ते पिकनिकेक आयल्ले आसता किंवा दुसऱ्या हॉलिडे मुडार आसता ते दिसले देवळकी भितर सरता. आमच्या पैकी आतां कितें जालां इल्ली आमची संस्कृती बी चेंज जाल्ली आसता. थोडे आतां नवीन भुरगीं आसा पळय ती शॉर्ट पॅन्ट घालून येता, जीन पॅन्ट सुद्दां घालून हांगा होटी भरतात. त्या बद्दल सुद्दां लोकांनी आमकां खूब जाणां सांगलें जीन पॅन्ट घालून किंवा सलवार घालून होटी भरपाची ना. म्हणजे ते खंय ना खंय बरें दिसना. खरें बरें दिसना. सो तुमकां जशें तुमी हे केलें की बाकीचे सगळे देवांनी अशें कायदो करचें अशें बरें दिसता न्ही. सगळ्यांनीच जर केलें, सगळ्यांनी जर एकवट करून जर बाबा हे कोड जर लायलो सगळ्या देवळांनी जाल्यार आमच्या सगळ्या सारस्वती देवळांनी फोंडा महालान सगळे लायिल्ले आसा तेन्ना हांगा ह्या सायडीक सगळ्यांनी करचें. त्यामुळे कितें जातलें की प्रत्येक कोणाक सांगपाची हें वचचें ना बाबा देवळान वचपाक जाय न्ही आपूण साडी न्हेसून किंवा सलवार घालून किंवा शर्ट पॅन्ट घालून वचूं शकता न्ही. येस. तुमचें नांव? प्रशांत कामत. तुमी देवळाचे अध्यक्ष. ते पुरेपूर सारकें आसा आनी सगळ्यांनीच जर हे मानले जायत जाल्यार बरें जातलें. कळ्ळें. सेकंडली आतां सद्या देशान पळय चल्लां न्ही कितें दॅट शूड नॉट बी अलावड फॉर सेक्युरिटी रिजन्स ऑल्सो. फॉर सेक्युरिटी खातीर. येस. ओपन हांव रावजी कोलवाळकार. हांव ह्या देवस्थानाचो एटर्नी. आमी जो ड्रेस कोड जो केला हो सगळ्या देवस्थानी आमी केल्लो आहा. त्या प्रमाणे आमी हांगा लक्ष्मीनारायण देवळान तो केल्लो आहा. कारण जे पळय कोण चड दादले म्हण बायलां म्हण ते ड्रेस सारके घालूं येना, अर्दे मोठे घालतात. त्या प्रमाणे आमचे हाजे प्रमाणे एक कंप्लीट फूल घालून सारके जे व्यवस्थीत हाजे प्रमाणे येवपाक जाय, समाजा प्रमाणे येवपाक जाय. तेन्ना हे जे इवन थोडे ट्युरिस्ट पसून ते सामके कपडे म्हणजे सामके हाफ हे घालता आनी येता तशें उपकरना. त्या खातीर आमी तो भायर लोकांक कळचें म्हणून बोर्डाचेर तेजी नोटीस मारलेली आहा. तेन्ना ती तुमी ऑबे करची हें आमचें हें आहा. आयज हांगासरल्यान जशी सुरवात जाल्ली आसा तुमकां कितें दिसता की सगळ्या देवळांनी अशें देवळांनी अशें करचें तें तांची इच्छा. ताणें आपल्याक जाय जाल्यार करचें पण आमी केलां म्हणजे सगळे देवस्थानी करचें अशी विनंती आहा. परफेक्ट ड्रेस मनशा खातीर म्हणजे दादल्या खातीर वो एक भुरग्या खातीर कशे तरेन तेंचे न्हेसोन येवचें? भुरगीं हो तसो ड्रेस घालना. हे फक्त बायलां मिडल एज म्हणटा ते तशी घालतात. आजकाल ड्रेसाचे खूब हे जाल्ले आहा. हाफ घालून येता, फूल घालपा येता. आतां आमच्या देवस्थानां लायक मंगेशी, शांतादुर्गा आनी खंयची मोठी देवस्थानां आहा पळय ताणें हो पयलींच केल्लो आहा ड्रेस कोड. सो एक कंप्लीट परफेक्ट ड्रेस एक महिले खातीर कितें? कंप्लीट परफेक्ट ड्रेस हय साडी आनी फूल हें आमचें कितें हें घालता पळय चुडीदार आनी म्हणजे कितें चडशें अशें दाखोवपाचें ना.
म्हणजे हांगा दाखोवपाचें म्हणजे हिंदूच्या प्रमाणे हें करपाचें. आनी वेगळ्या तरेन जर कोण येयलो जाल्यार ताका एंट्री ना. एंट्री ताका समजायतलें न्ही, तशें हें करूं शकना. अच्छा. ताका समजावन सांगतलें पळय अशें जें मागीर जाल्लें आहा आनी कोणाकूच दुखोवपाचें ना, चेंज करून येवपाचें. दुखोवपाचें ना. आनी थोडे देवस्थानी ते ड्रेस दवरलेल्या कडेन आहा. जर ती तशी आयली इवन फॉर एग्जाम्पल ट्युरिस्ट जे पळय आहा चडशी तांकां कांय खबर नासता. तांचे द वे ऑफ हे रिलिजियस ते डिफरंट आसता कळ्ळें. आनी हिंदूचें हें वेगळें आसता. तर थोडे देवस्थानी ते कपडे तशे दवरले आहा, ते काडून ताका सेक्युरिटी आहा पळय ते दवरलेले आहा पळय, सेक्युरिटी कडून तांकां दिता हो ड्रेस न्हेसो आनी कितें नो रेफ्युजल फॉर सगळ्यांक सेम. पण कितें हो ड्रेस तुमी हें करून येवपा जाय येता आसतना.